हॅलो एवरीवन, तुमकां सगळ्यांक म्हज्या चॅनलाचेर स्वागत आसा। जर तुमकां एक रुचीक आनी हेल्दी स्नॅक्स जाय जाल्यार हे कटलेट्स तुमकां नक्की आवडटले। हे तिखट, आंबट आनी तशेंच कमी तेलान तयार जातात। तर आमी पळोवया हे कशे करतात ते। कटलेट्स करपाक हांवें हांगा 2 कच्ची केळी घेतल्यात। हेंकां भाजयेची केळी म्हणटात। दोनी सायडींतल्यान हेचे देठ अशे कापून घेता। ह्या केळ्याची भाजी कशी करतात ती हांवें चॅनलाचेर अपलोड केल्या। हांवें लिंक डिस्क्रिप्शनान दिला, तुम्ही वचून पळोवपाक जाता। ही केळी आमकां उकडून घेवपाक जाय। हांव ही केळी कुकरान घालता, तेजेच बरोबर एक बटाट घालता उकडपाक। तेतून थोडे उदक घालता। केळी अर्दी बुडटा तितलेच उदक घालून घेवया। आता एका 3 सिटी मारून घेता। केळी शिजले उपरांत ती तशीच कुकरान दवरप ना, ती रोखडीच सेपरेट प्लेटीन काडून घेवप। म्हाजो कुकर मातसो ल्हान आसा म्हणून हांवें तेतूंतले उदक काडून तेतूनच हांवें ती केळी निवून घेतल्यात। केळी मातशी थंड जातकच आमी अशी सोलून घेवपाक जाय। गरम सोलून ती मॅश केल्यार सॉगी जातात, चिकचिकीत जातात। शक्य ते तुमी केळी अशी अख्खी उकडून घेयात। बारीक कापून उकडल्यार ती काळी पडटात। तशेंच तांकां उदक चड वडटा आनी ती चिकचिकीत जातात। केळी आनी बटाट हांवें सोलून घेतला। पोटॅटो मॅशरान अशी केळी मॅश करून घेता। तुमचे कडेन काट्याचो चमचो आसा तेतून सुद्दां तुमी मॅश करपाक जाता। बटाट सुद्दां तेतूनच मॅश करून घेता। बटाट्यान कटलेट्साक बायंडींग बरें येता, तर तुमी बटाट स्कीप करनाकात। आता हांवें केळी आनी बटाट मॅश करून घेतला। हांगा दोनी चड मिक्स करपाक नाका। आता आमी तेतून थोड्यो भाजयो आनी थोडे मसाले घालया। तेतून हांव पयली घालता बारीक कापल्ली मिरसांग, एक डब्बू मिरसांग बारीक कापून घेतल्या, अर्दो गाजर असो बारीक किसून घेतला, एक बारीक कापल्लो कांदो, हाफ चमचो जिऱ्याचो पिठो, एक चमचो कोथमिरीचो पिठो, एक चमचो आमचूर पावडर, एक चमचो गरम मसालो, पाव चमचो हळदीचो पावडर, एक चमचो मीठ तुमी तुमच्या चवीनुसार घालात, थोडेशें गोड, एक मोठो चमचो बारीक कापल्ली ओली कोथमीर आनी एक चमचो आले लसणाची पेस्ट। आता ह्यो भाजयो आनी सगळे मसाले बरे मिक्स करून घेवया। तुमी हांगा तुमकां आवडटा त्यो भाजयो घालपाक जाता। आनी कटलेट्स करचे पयलीं हेचे मीठ तुमी यादीन चेक करात। कटलेट्स करपाक हातीक थोडेशें तेल लावया। म्हाजें मातशें चड तेल पडलें, तुमी कमी तेल लायात। तुमकां जितली सायज जाय तितके काडून अशे गोल करून रव्यान अशे प्रेस करपाचे। सगळ्याक बरो रवो लावून घेवपाचो आनी सगळ्यो कटलेट्स अश्यो रेडी करून दवरपाच्यो। गॅसार तवो दवरला आनी तेजेर तेल घातला। तेल बरें गरम जातकच तेजेर हांव ह्यो आतां कटलेट्स घालता। ह्यो कटलेट्स आमकां दोनी सायड बरे शॅलो फ्राय करून घेवपाक जाय। कटलेट्साची एक सायड बरी भाजून येतकच त्यो परतून घेवपाच्यो। केळ्याच्यो कटलेट्स गरम आसता तेन्ना त्यो मोव आसतात आनी आमी जर तर परतून घेतल्यार त्यो तुटपाक शकता। ह्यो कटलेट्स हांवें दोनी सायडींतल्यान बऱ्यो फ्राय करून घेतल्यात आनी ह्यो रेडी आसात। खावपाक खूब टेस्टी तश्योच हेल्दी। रेसिपी आवडली जाल्यार व्हिडिओक लायक करात, शेअर करात, तशेंच सबस्क्रायब करात। तुमचो असोच मोग आसूं।